नमस्कार, माझं नाव प्रेमानंद गावडे आणि हांव मडकयचो आणि एक ट्रायबल आणि हांव सांगूंक सोदतां म्हणजे आयज गोंयांत जे बारीक लोक आसा, बहुजन समाजाचे लोक आसा जावं ट्रायबल लोक आसा, हे खंय तरी त्रासान पडलेले आसा. जे दिसल्यार कळटा आज 41 दीस जाले जे चिमोलकार हांगा जे स्ट्रायक करता, म्हणल्यार जो हांगसरलो जो हे आसा युनिटी मॉल जावं प्रशासन स्तंभ जो आसा हो नाका म्हणटा आनी सरकारान पेपरार दिल्लें म्हणजे हांगसर तो शिफ्ट करता म्हणटा, पूण शिफ्ट करता जाल्यार सुद्दां हे मुवमेंटान हांगसर चित्र पळयत जाल्यार तें कांय दिसना. आनी जे कोण पब्लीक हे आसा आमचे फिगर आसा म्हणजे जावं MLAs आसा जावं ट्रायबल MLAs आसा, हे कोणूच हांगसर एक जायना. कारण हे बारीक लोक म्हणून एक जायना काय कितें, हो मोठो प्रश्न पडलेलो आसा. हांगा मोठ्या लोकांचे जाल्यार रोखडेंच कितें जाता आशिल्लें. आज मोठ्या लोकांक दुखणें कितें जाल्यार अमेरिके व्हरून सारकें करता, जाल्यार हे बारीक लोकांक हांगसर बारीक लोक म्हणून चिड्डितात काय कितें पांयपणां, हें आज दिसून येता. सो हेजे पयलीं जे मोठ्यांत मोठें एज्युकेशन जाल्लें तें रांपोणकाराचें एज्युकेशन जाल्लें गोंयच्या, आनी हे आतां हे ट्रायबल लोकांचे म्हणजे हे चिमलकार लोकांचे, हे बारीक लोकांचे एज्युकेशन चल्लेलें आसा. सरकारान खंय तरी हेजेर विचार करपाक जाय, कारण हे नीज गोंयकार, हे भायले लोक येवना हांगा, हे नीज गोंयकार आजून सुद्दां उपेक्षीत आसा. म्हणजे आज सुद्दां बारीक लोकांचो जावं हे ट्रायबल लोकांचो जावं बहुजन समाजाचो खंयच डेव्हलपमेंट जाल्लो ना. आज चिमल गांवांत गेल्यार कळटा की तेंची घरां सुद्दां एकामेकाक तेकोन आसा, एकामेकाची पावली एकामेकाच्या घराचेर पडटा. ते इतले आसून सुद्दां इतली तेंच्यांनी ही जमीन गव्हर्मेंटाची सांबाळून दवरलेली, म्हणजे सरकार लिबरेशन जावचे पयलीं ही जमीन तांचे कडेन आशिल्ली, पूण आज तांकां हीच जमिनीक लागून खंय तरी हांगसर एज्युकेशन करची पडटा. हें जावपाक जायना. सरकारान आजुनूय विचार करचो आनी हे लोकांक न्याय दिवचो, इतलेच घडये आयज सांगता आमी. देव बरें करूं. Please like, share, subscribe to Alert Goans.